मनशाची काळजां आनी मनां खंय आसा? हांवें असल्या लोकांक लागशिल्ल्यान पळयल्लें आसा. ते तोंडार गोड गोड उलयतात, पूण फाटल्यान तांचें काळीज दुसऱ्या पासत एकदम वायट अशें जावन आसा. मोगा बाबुळानो, खूब व्हड पातक केल्या उपरांत दाविदाक कळून आयलें की आतां ताचेर दूख आनी त्रास येतात म्हूण. जशें ताणें पातक केलें तशें ताच्या चाकरांनी सुद्दां पातक केल्लें आसलें. आनी त्या पातकाच्या परिणामांतल्यान दावीद आजुनूय भायर सरूंक नासलो. देवान दाविदाक एकदम बरें आनी उत्तम अशें आपणाचें शिकप दिल्लें आसलें. ह्या आविसरांत आबशालोम दाविदाच्या मुखार बंड करता. वो आविसोर म्हणजे 15वो आविसोर जावन आसा. इस्रायलाच्या लोकांची मनां तो आपणा कडेन ओडून घेता. तो एक सुंदर दादलो जावन आसा. दाविदाचें कोदेल ताका फावो जावंक जाय आसलें, कारण तो दाविदाचो पूत जावन आसलो. आनी दाविदाक सुद्दां अशें दिसतालें की आपणाच्या उपरांत राज आबशालोमानूच चलोवचें. आमकां दिसता की आबशालोम जेरुजालेमांत परत आयलोलो आसा म्हूण, आनी दाविदाक इस्रायलाच्या गादीवेल्यान काडून तो आतां आपणाची येवजण करीत आसा. हें खरें पळयल्यार एकदम वायट जावन आसा. पूण असलीं कामां दाविदाच्या घराण्यांतूच घडोवन आयलोलीं आसलीं. आतां व्हड क्रांती जावची आसली, आनी त्या क्रांती वरवीं दाविदाक जेरुजालेम सोडून पळोवन वचपाची पाळी आयिल्ली आसली. आबशालोम शारांत वचून रावलो. ज्या सुवातेर मनशाची गर्दी आसा त्या सुवातेर जेन्ना लोक आपणाच्यो अडचण्यो घेवन आयले तेन्ना ताणें म्हटलें, हांव जर ह्या शाराचो नितीदार आसलोलो तर कितलें बरें जातलें आसलें. तुमकां सारको न्याय मेळटलो आसलो. जेन्ना ताणें अशे तरेचें उलोवणें लोकांच्या मुखार केल्लें तेन्ना ताच्या मनांत कितें आसतलें हें आमच्यांनी समजून घेवंक जाता. आबशालोम म्हणटा, जर तुमी तुमचें मत दिवन म्हाका निवडून काडशात तर हांव तुमच्यो सगळ्यो अडचण्यो सुटाव्यो करूंक पावतलो. तुमच्या घरांतली आनी भायली सगळी काळजी हांव घेतलो. मोगा बाबळानो, आयज सुद्दां राजकारणांतले लोक अशेच तरेचें भाशण आमच्या मुखार करतना आमकां आयकूंक मेळटा. हें सारकें न्हय? आनी आमी तांच्या उतराचेर विस्वास दवरतात, तांचें आमी आयकतात आनी आमचें मत आमी तांकां दितात. आनी जेन्ना ते निवडणुकीन जोैतिवंत जातात तेन्ना ते आमच्या पसत कांयच करिनात. आबशालोम आपणाच्या बापायच्या विरोधांत उबो रावल्लो आसा. ताका इस्रायलाचो राजा जावंक जाय. दाविदाच्या घराण्यांतूच ताच्याच विरुद्ध अशे तरेचें बंड जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. हें तर एकदम दुखाभरीत अशें दाविदाक जावन आसलें. दुखाचीच गजाल जावन आसली. मोगा बाबळानो, आयज कितलेशेच क्रिस्तांव भावार्थी लोक एकामेकाच्या विरुद्धच आसात. अशें करून ते दोनयाचें काळीज दुखयतात. देवाची भक्ती फोटकिऱ्या मनान ते करतात आनी म्हणटात आमी खरे देवाचे भक्त जावन आसा. देव भक्तिवंतपणाची आंगोस्त्रां तांणी घातलेलीं आसात, पूण ते देव भक्तिवंत नासून दोंगी जावन आसात. आनी असले तरेच्या लोकांचें म्हाका एकदम वायट दिसता. खरो अनुभव जाणें असल्या लोकांचो घेतला तांकांच हें समजून येतलें. मनशाचीं काळजां आनी मनां खंय आसा? हांवें असल्या लोकांक लागशिल्ल्यान पळयल्लें आसा.
ते तोंडार गोड गोड उलयतात, पूण फाटल्यान तांचें काळीज दुसऱ्या पासत एकदम वायट अशें जावन आसा. संवसाराच्या मुखार ते बरेच जावन आसात, कारण तांचें वागणें संवसारा सारकें जावन आसा. पूण देवाच्या मुखार ते दोंगी जावन आसा. तांचें दोंग मनशा मुखार जरी उदकें जायना, तरी ते देवाच्या मुखार एक दीस उदकें जाल्या शिवाय रावचें ना. आबशालोम वो तर आपणाच्या बापायच्या विरुद्ध आसा आनी संवसाराच्या मुखार आपूण प्रामाणीक आसा अशें तो दाखयता. न्याय मागच्या पासत त्या गेटी कडेन तो येता तेन्ना तो तांचे उलोवणें बारीकसाणेन आयकता. तो अशें दाखयतालो की ताका तांचें चड आनी चड पडून गेलां. ताचो ताका चड मोग आसा. तो चड काकुतवंत म्हूण दाखयता. मोगा बाबणानो, आबशालोम दुश्ट मनीस जावन आसलो, पूण तो बरो राजकारणी मनीस जावन आसलो आनी फोटकिरोय मनीस तो जावन आसलो. तो आपणाच्या फायद्या पासत कोणाचोय घात घेवंक फाटीं फुडें पळयनासलो. मोगा इश्टानो, जरी तो बरो राजकारणी आसलो तरी देवाच्या मुखार ताजें राजकारण चलूंक शकनासलें. आयज फोटकिरे लोकूय राजकारणांत निवडून येतात. जर देवाचे भिरांतेन तांणी राज चलयिल्लें आसलें तर ते बरे आनी उत्तम राजकारणी जावंक पावतले आसले. तांच्या फोटकिऱ्या राजकारणाक लागून ते दुसरे फावट निवडून येनात. आयज जायते जाण आपणाच्या फोटी वरवीं पयलेच फावट निवडून येतात. ते लोकांच्या मुखार आपणाचें व्हडपण आनी आपूण अशें करतलो आनी तशें करतलो अशें सांगतात, पूण निवडून आयल्या उपरांत कोण कोणाक पळयनात. ते आपणाचें तोंड पासून त्या लोकांक दाखोवंक शकनात. जे निवडून येता तांचें शिकप पळयल्यार रोडूंक येता. कांयच नको आसलेले मनीस आयज व्हड जाल्ले आसा. हें कित्याक संवसारान आसलेल्या पातका पासत, फोटी पासत, तांच्या नागोण्या पासत. तशेंच आयज जायते जिवंत देवाचे लोक अशे आसात. ते फोटकिरो संदेश दितात आनी आपूण एकदम बरो आसा अशें लोकांच्या मुखार ते दाखोळ करतात. पूण तांचें खरें जिवीत पळयल्यार कंटाळो येयसारकें जावन आसा. ते राजकारणांतली पद्दत देवाच्या मंदिरांत देवाच्या लोकांच्या मोदें उपेगात हाडटात. ते देवाचो बरो संदेश दिवंक शकनात. देवाच्या भुरग्यांक शिकोवंक शकनात. पूण ते आपणाची व्हड बातां त्या सुवातेचेर मारतात, फोटी त्या सुवातेचेर मारतात. आनी हेंच आमकां आबशालोमाच्या जिविता संबंदी पळोवंक मेळटा. आनी अशेंच फोटकिरे क्रिस्त आयज ह्या संवसारांत आयलोले आसात आनी ते आमच्या मोदें आसात. तांचें शिकवण पवित्र पुस्तकाची न्हय तर संवसाराच्या जाणवायची जावन आसा. तसोच आबशालोमूय जावन आसलो. तो फाटल्यान घात घेणारो असो मनीस जावन आसलो. तो व्हड बातां मारणारो मनीस जावन आसलो. तो अशें म्हणटा की आपूण हेब्रोनाच्या दक्षिणे कडेन आसतना जो नवस केल्लो आसलो तो नवस फारीक करचे पासत हें सगळें करता. पूण दावीद ह्या संबंदी ताका कांयच प्रस्न विचारिना. मोगा बाबणानो, तुमकां उगडास आसा की हेब्रोन हें शार दाविदान आपणाच्या राजधानी पासत विचून काडलेलें. ताणें आपणाच्या राज्याची सुरवात त्या शारा पासून केल्ली आसली. हेब्रोनांत रावन ताणें जुदाचे 7 वर्सां राज केल्लें आसलें. आबशालोमान हेब्रोनांत केल्लो नवस फारीक करूंक न्हय, पूण दाविदाच्या विरुद्धांत राज चलोवच्या पासत आनी राज करच्या पासत ह्या सुवातेचेर आयिल्लो आसलो. आतां जे मनीस त्या सुवातेचेर आसले ते आबशालोमाच्या सांगातान गेल्ले आसले, पूण तांकां खबर नासली की ते दाविदाच्या विरुद्ध बंड करूंक वेताले म्हणून. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 10वो आविसर आनी 12वी ओळ हेंच तें बंड जावन आसा जे मुखार वाडत गेलें
आनी आपशालोमाच्या सांगातान जायते लोक उबे रावले. इतलेंच न्हय तर दाविदाचो मंत्री आईतोफोल वो सुद्दां ह्या सगळ्या गजालींनी आपशालोमाचो वांगडी जालो. ह्या पयलीं कितें घडटा हें दाविदाक समजून येवचें म्हूण बंड वाडत रावलें. ह्या उपरांत आमकां दिसता की दावीद आतां आपशालोमाक भियोन पळोवन वेता. 15वा आविसर 13वी आनी 14वी ओळ. दावीद आतां जेरुजालेम सोडून पळोवन वचपाचो आसलो. प्रस्न हो उबो रावता की तो पळोवन गेलो. दाविदाक जेरुजालेम शार खूब बरें लागतालें. त्या शाराचेर ताणें मोग केल्लो आसलो. त्या शारानूच ताणें रावून चिंतलेलें आसलें. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की दावीद हें जाणा जावन पळून वचूंक ना की आपशालोम आपणाचें राज काडून घेतलो म्हूण. म्हाका खबर आसा की सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 15वो आविसर 25 आनी 26 वळीन अशें बरयल्लें आसा. तशेंच तें घडोवन येवचें आसा. कारण त्या सुवातेचेर आमकां सांगलेलें आसा, राजा सादोकाक म्हणूंक लागलो, देवाचो कोश नगरान परत घेवन वच. देवाची कुरपेची नदर म्हजेर आसा, तर तो म्हाका परत हाडटलो आनी हो कोश आनी आपणाचें मंदीर म्हाका परत दाखयतलो. पूण हांव आतां तुजेर खुशाल ना. अशें ताणें म्हणटच हांवें ताका जाय तशें करचें वो ताणें म्हजें तशें करचें. दाविदाक खबर आसली की ताका कितें जाता. ताका खबर आसलें की देवाची रागाची नदर ताजेर पडलेली आसा. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 13व्या आविसरांत आमी जर पळयलें तर आमकां हें सगळें दिसून येता की आमोनान तामार हाच्या विरुद्धांत पातक केल्लें आसलें. तिजेर ताणें बलात्कार केल्लो आसलो. हें त्या काळावेल्या सगळ्या पातकाहून व्हड पातक अशें जावन आसलें आनी ह्या पातकाक लागून दाविदाचो अपमान जाल्लो आसलो. हें खूब राग ये सारकें जावन आसलें. तुमकां उगडास आसतलो की दाविदानूय व्हड पातक केल्लें आसलें. ताणें उरिया हित्ती हाज्या बायले कडेन म्हणजे बेतशाबा कडेन पातक केल्लें आसलें. जेन्ना दावीद शमू कडेन लढाय करचे पासत झुजान वांटो घेवन मुखार वचूंक जाय आसलो तेन्ना ताणें आपणाच्या घरा रावून व्हड पातक केल्लें आसलें आनी हें जेरुजालेमांतूच घडोवन आयिल्लें आसलें. दावीद आतां ह्या वेळार जेरुजालेम सोडचो आसा कारण ताका खबर आसलें की देवान ताका शिक्षा दिल्या म्हूण. आनी ज्या शाराचेर ताणें मोग केल्लो आसलो तें शार ताणें तयार केलें. तें शार इबाड जाता हें ताज्यान पळोवंक जायनासलें आनी ताजी खुशी नासली की तें ताणें आपणाच्या दोळ्यांनी पळोवचें म्हूण. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 15वो आविसर आनी 30वी ओळ. ह्या वळीन आमकां अशें सांगलेलें आसा की दाविदान जेरुजालेमाचेर मोग केलो. ती सुवात झुजाची सुवात जावची न्हय अशी दाविदाची खुशी जावन नासली आनी दुसऱ्या खंयच्या शारा परस हें शार पातकाक लागून काबार जावचें न्हय अशी ताजी येवजण जावन आसली. दावीद आनीक एका कारणाक लागून जेरुजालेमांतल्यान पळून गेल्लो आसलो कारण तो आपशालोमा कडेन लढाय करूंक शकनासलो. ह्या फुडल्या आविसरांत आमी पळयतले की ही दाविदाची खुशी आसली की ताच्या पुताचो जीव साल्वार जावचो. ताका खंयचेय परिस्थितीन त्रास जावचो न्हय अशी ताजी खुशी नासली. म्हाका दिसता दाविदान ह्या संवसारांत आपशालोमाचो चड मोग केल्लो आसूंक जाय. जेरुजालेम सोडप म्हणजे दाविदाच्या जिविताक एक भिरांतूच जावन आसली. पूण दाविदाक हें नवें अशें नासलें कारण जायत्या संकश्टांतल्यान दावीद जायते फावटी गेल्लो आसलो. ताका सगळे तरेचो अनुभव आसलो. तो आतां
बरोच हुशार जाल्लो आसलो. आपणाच्या जिवा परस ताका आपशालोमाचें चड पडोन गेल्लें आसलें. आतां मुखार कितें घडटा हें आमी पळोवया. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 15वो आविसूर 19 आनी 20वी ओळ. पॅलेस्टायन ह्या देशांतलो इत्तय गित्ती ह्या सुवातेवेलो तो रावणारो जावन आसलो. चड करून तो ताच्या देशांतलो सेनापती जावन आसलो, कारण उपरांत दाविदान ताका योवाब आनी अभिशय हांच्या सांगातान सेनापती केल्लो आसलो. तो आपणाक दाविदाच्या सांगाता इतलो प्रामाणीकपणान दवरता की दाविदाच्या सांगाताक तो आनी ताजो घोराबो खंयचेय सुवातेचेर वचूंक तयार आसा, कितेंय सोसूंक तयार आसा, दूख त्रासूय सोसूंक तयार आसा. मोगा भावणानो, दाविदाचे बरेच लोक आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा आनी ते बरेच आसले. ते सादे व बरे लढाई करणारे जावन आसले. दाविदाक कांयच उणें नासलें. देवान ताका सगळेच तरेच्या आशिर्वादान भरलेलो आसलो, पूण ताणें केल्ल्या पातकाचें फारीकपण ताकाच दिवंक जाय आसलें. आनी त्याच पासत आतां तो दूख आनी त्रास सोंसतालो. देवाचे येवजणेन जर ताणें पावल मारलेलें आसलें जाल्यार आयज ताची परिस्थिती जेरुजालेम सोडून पयस वचपा सारकी येवची नासली. आयज देव आमकांय ह्या वरवीं जायतें शिकयता, कारण आयज आमकां दूख आनी त्रास सोंसचें पडटा. तें कित्याक पासत हें आमी देवा लागीं केन्ना तरी विचारलां. आनी जर आमच्या जिवितांत कसलेंय पातक आसा जाल्यार ह्याच वेळार तें आमी दोनया जेजू क्रिस्ताक सांगून सोडून दिवंक जाय, कारण देवाचीं बेसांवां म्हणजेच देवाचे आशिर्वाद आमकां फावो जातले. जर आमचें पातक आमी आमच्या काळजान लिपोवन दवरलें जाल्यार देवाचे आशिर्वाद आमकां केन्नाच फावो जावचे ना. मोगा भावणानो, दावीद जसो वागलो त्या प्रमाणे ताजो पुतूय वागलो. आमी दाविदाचेर व ताच्या पुताचेर नदर मारची न्हय. आमी नदर मारया दोनया जेजू क्रिस्ताचेर, कारण ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत सोंसलेल्या दुखाचेर आमी नदर मारया. तर आयज ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया. पूण सोंपोवच्या पयलीं हांव तुमकां एक सांगतां. ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली आनी आयज तुजी मागणी कितें आसा ही चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तूं विसरूं नाका. तर ही कार्यावळ हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.